रस्त्यात गोरवांचो प्रश्न कसो सुटावो जातलो अशी गोयभर चर्चा चल्ल्या। हे फाटभुंयेर काणकोणकारांनी एक पर्याय सुचयला। मुख्यमंत्र्यान सांगिल्ल्या प्रमाण कामधेनू सुधारित येवजणे अंतर्गत एका गोरवा फाटल्यान गोरवाकारांक 80 रुपया दिले जाल्यार गोरवांच्या प्रश्ना बरोबर गोरवाय जाग्यार पडूं येता। पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट। आदल्या वेळाचे लोक बैलांनीच शेतां रोयताले आणि ताका लागून बैल म्हणजेच तांच्या एक फॅमिलीचो मेंबर आसतालो। पूण आयज सगळ्या कडेन शेतां कसपाक आणि शेताचें काम करपाक वेगवेगळ्या पद्धतीची मशिनां आयला, देखून तांचे खातीर गोरवां म्हणजे नाकाच जाल्लेली आसा। आणि ही गोरवां सातत्यान आतां रस्त्यार येतात आणि भटकी गोरवां जाल्लेली आसा। आनीक आयज आमी वचत जर पळयलें जाल्यार रस्त्यांनी ही गोरवां दिश्टी पडटा आनीक वेगवेगळे अपघात जावन ती मरता आणि त्या वेळाचेर वेगवेगळे विशय तयार जाता। गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हाणेन एक स्कीम काडलेली की जो लोक गोरवां सांबाळटात तांचे खातीर एका बैला फाटल्यान सुमार 80 रुपया मेळपाचे। आणि जर ही स्कीम चाली लायली जाल्यार खऱ्या अर्थान हे जे गांवांतले शेतकार लोक आसात ती गोरवां आपली पोसतले। आनीक त्याच बरोबर ही जी रस्त्यार येवपाची आसा तोय विशय सोंपतलो। आणि त्याच बरोबर गोरवां पोसले उपरांत खऱ्या अर्थान तांचे शेण आणि ताच्या रिलेटेड सगळी ज्यो ऑर्गेनिक सिस्टम आशिल्ली ती सिस्टमूय कार्यरत उरतली। ताका लागून सध्या आता जे काणकोणचे लोक आसात तांच्यांनी म्हणलां की ही जी स्कीम आसा ती आता बेगिनान बेगीन इम्प्लिमेंट करची, जेणे करून ह्या एका स्किमींतल्यान कितल्योश्योच गजाल्यो जाग्यार पडटल्यो। आमचो रिपोर्टर देविदास गांवकारान कांय जाणांकडेन सुसंवाद साधलो। त्या वेळार आदल्या सरपंचान कांय मतां मांडली। आयकात दत्ता गांवकाराक। हांव सरकाराच्या नदरेक परत एकदां हाडून दिवपाक सोदतां, कारण आमी फाटल्या दिसांनी आयकलें की मुख्यमंत्री कामधेनू सुधारित योजना ह्या योजने अंतर्गत आमच्या सरकारान, गोंयच्या सरकारान, आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान ही स्कीम लॉन्च केल्ली। आणि आमकां त्या टायमार दिसतालें की जाता तितले बेगीन ही स्कीम लॉन्च जातली। आणि सबंद गोंयाक म्हणटा आसतनाच आमी आज ह्या श्रीस्थळ वाठारांतल्या ज्या वार्डाक आमी आसा, ज्या जाग्यार आमचो हावसिंग बोर्ड आसा, तुमकां दिश्टी पडटा आसतलें फाटल्यान सुद्दां आमची ल्हान ल्हानशी गोरवां हांगा चरता। आणि ह्या मुख्यमंत्री कामधेनू सुधारित योजनेचेर हांव सांगता आसतना एकच गजाल हांव आमच्या सरकाराक आणि मुख्यमंत्र्याक हांव नदरी हाडून दिवंक सोदतां, ती म्हळ्यार आमी पारंपारीक म्हळ्यार ह्या काणकोण भागांतलो जो गांवनगरी, खोतीगांव, श्रीस्थळ ह्या भागांतलो जो आदिवासी आमचो भाव आसा, वो तशें पळोवपाक गेले जाल्यार पयलीं सावन मूळ हो गुराखी, गोर राखपी आणि एक फॅमिली कडेन म्हाका दिसता जवळ जवळ 40 ते 50 सुद्दां गोरवां आमी राखले लोक। आणि त्या हितूंतल्यान म्हाका अशें दिसता की मुख्यमंत्र्यान इल्लोसो लेट जरी ती हाडली जाल्यार सुद्दां ती स्कीम एकदम बरी आसा। कित्याक आणि ती चालीक जाता तितले बेगीन लावची। हांव कित्याक म्हणटा की अजूनही सुद्दां आमच्या खेडेगांवांनी काही घरांनी म्हळ्यार जवळ जवळ 50% लोकांनी जवळ जवळ गोरवां पळय जो आहा, गोरवां पासून ते लोक पयस गेल्ले आसा। आणि गोरवां पासून कित्याक पयस गेल्ले आसा, आज जी एग्रीकल्चर टेक्नॉलॉजी जी आयल्या त्या टेक्नॉलॉजींतल्यान पळोवपाक गेले जायत आज ट्रॅक्टरान काम फास्ट जाता। पूण ट्रॅक्टरान काम फास्ट जाता आणि ज्या आमी बैलापासून, ज्या जोतापासून जे शेतां काम करताले त्या जोतापासून जी कितें मशागत जाताली ती म्हाका दिसता ह्या मशिना थ्रू जायना। आणि म्हणून शेतकऱ्याक गोरवां ही तितलीच महत्वाची। म्हणून मुख्यमंत्र्यान ह्या गोरवां खातीर जी स्कीम हाडल्या, हांव म्हणटा की मुख्यमंत्र्यान जाता तितले बेगीन ज्या खेडेगांवांनी अजून पर्यंत जो गुराखी आपली गोरवां दर दिसाक जी गोरवां राखता ताका जाता तितले बेगीन ती स्कीम तेणी ताका दिवची। हय, आनीक ह्या सगळ्या हितूंतल्यान आमच्या शेतकरी भावाक फायदो म्हळ्यार कसो, आज आमी पळयतात की शेती पळय जी आसा ती शेती आतांच्या ह्या काळानुसार जर ती फायदेशीर जरी नासली जाल्यार ऑर्गेनीक फार्मिंग करपा खातीर आमकां शेण, गोरवाचें शेण जावं शेण मूत जें आसा हें आमकां सामकें अत्यंत गरजेचें। आनी ह्या हितूंतल्यान कितें जातलें की त्या फॅमिलीचो एक मेंबर जो आसा त्या गोरवांचे जो राखणो म्हणून काम करता ताच्या हाताकय कितें 4 पयशे मेळटले। आनी सरकारान ऑलरेडी म्हणलेलेच आहा की पर गोरवा फाटल्यान आमी 80 रुपया पर डे दितले, जेणे करून त्या गोरवांचें पालन पोशण बरें जातलें। ते करपी जो आमचो जो राखणो आसा ताच्याय हातांत 4 पयशे मेळटले। आणि अशी ह्या सगळींतल्या हितूंतल्यान समजा आमच्या पंचायत वाठारांतले काही जे अनएम्प्लॉयड जे बेकार यूथ आहा अशा काही युथांनी एकठांय येऊन जर ठरयलें की ह्या पंचायत वाठारांतली गोरवां समजा 50, 100, 200 गोरू जर आसा, चल आमी एक ग्रुप करूया आणि आमच्या ग्रुपा मार्फत
त्या ग्रुपा मार्फत आज आमचे कडेन कोमुलारीच्यो जमणी आसा, फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाच्यो जमणी आसा की एक 5-6 यूथ जर एकटे येवन जर ऑर्गॅनिक फार्मिंग करपा खातीर एक 50 गोरवांचो एक कळप घेवन जर ते वर्सभर जर आपली जर कितें इन्कमा सोर्स करपाक सोदता जाल्यार तातूंतल्यानूय बी आमकां एम्प्लॉयमेंट जनरेट जावंक शकता अशें म्हाका दिसता. आनी हेजे खातीर आमी सातत्यान प्रयत्न इतल्या खातीर करपाक जाय की जे गोधन आसा हे रस्त्यार जाका जी दुखापत जाता, एक वेळार तांचो जीव त्या रस्त्यार दगावलो वयता, ह्यो गोश्टी जायनोयो, ह्यो जावपाक जायना. म्हणून आमी सरकारा कडेन आमची आनी आमच्या माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन म्हाजी एक विनंती आसा की तुमी घेतलें पावल एकदम बरें आसा. जाता तितले बेगीन ते मागीर त्यो गोशाळा आसूं, तो मागीर गोरवांचो राखणो आसूं किंवा आमचे ह्या भागांतले काही अनएम्प्लॉयड यूथ आसूं, कित्याक तांकां पळोवपाक गेले जायत आमचे जे पयलींसान आमच्या गांवांनी आमी जे शेती करीत आयले, ऑर्गॅनिक फार्मिंग करीत आयिल्ले, त्या तांकां एक्चुली ट्रेनिंगाची गरज ना. कित्याक ते वेल ट्रेन्ड आहा लोक, जे 50-60 गोरवांचे पालन पोषण करून आयिल्ले, त्या लोकांक मोठ्या प्रमाणात ट्रेनिंगाची गरज ना, कित्याक आमी ते करून आयिल्ले लोक. म्हणटच जाता तितले बेगीन ह्या गोष्टीचेर मुख्यमंत्र्यान लक्ष घालचें आनी घालतले अशें म्हाका दिसता. अजून पर्यंत दर दिसा गोरू राखपी जो राखणो आसा ताका आयडेंटिफाय करून, त्या घरांतलो जो राखणो आयडेंटिफाय करून ताका जाता तितली बेगीन ही स्कीम ताका लागू करची, जेणे करून बाकीच्यांक हें मेळटलें. बाकीचे आसा पळय न्ही तांकांय सुद्दां हें मेळटलें. आनी ही जी रस्त्यार जी गोरी येता ती बंद जावपाक हें एक पावल आमकां बऱ्यापैकी उपयोगाक पडटलें अशें म्हाका दिसता. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, जवाहर बर्वे आनी ओमकार देशप्रभू.